Yang sama-sama masih magni dan sama
समोर आम्ही काढलेले आहे. बापाचे आणि पुत्राचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सगळे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. पवित्र प्रस्तावान लहान भुरग्यांक येवन सुदाळ स्पष्ट उतरांनी आमच्या काळजाक नाटवा सारखे वाचले. जेजू आमच्या काळजाक ही भुरगीं घेता आसतना ओशान सर्वांकी आमच्या पयल्या कुंगाराचो उडास येजय. तो दीस सगळ्या जिवितांत महत्वाचो दीस जावन आसय. सांगात आस आज दैवीक काकुळटीचे फेस्त आचरण करता आसतना तो काकुळटी होऊन देव आम्हा सर्वांची निर्मळ पावून दी, दया दाखोवन दी, बोक्साने दिवन दी, सगळी वाटेने आमकां चलोवन दी म्हणून आमी मागया. आनी आज त्या समारंभाच्या दिसांत भक्ती बरी वांटो घेवच्या खातीर आमची कावळ करून दिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमी आयकून जावया. सोनिया काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, इस्कोलान आमचे शिक्षक बरेकर शिकवणारे खातीर सोनिया काकुळकर, सोनिया काकुळकर, आमच्या इश्टाचा लढाईत राब दवरल्या खातीर क्रिस्ता काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सोनिया काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, वडिलांचे आणि टीचरांचे उत्तर ऐकत चालल्या खातीर सोम्या काकुळकर, सोनिया काकुळकर, क्रिस्ता काकुळकर, सर्वदान देवाची काकुळट करून आणि आमची पातळा पुसून आमकां ससजा जिवितांत पावोन
तुमी आमकां इल्लो वचर तुमगे दिलोय पूर्वीला क्रिस्तांव बरी हांगा तुज्या मंदिरांत एकठांय जावन वर्त्या देण्या खातीर आमी तुका दीन आसता आनी तुवें दिल्ल्या नव्या जिविताचो फळ ह्या 21 भुरग्यांच्या काळजांत साठवून दवरून आनी ह्या भुरग्यांच्या संपूर्ण एकवटांत ह्या मंदिरांत तशेंच आपापल्या घरांत वाड्यात आनी गांवांत दिसवणी शंकर दिसवणीच्या तांच्या काळजांनी उर्बा कर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुरा जेजू क्रिस्तांवा वरवीं तो बरो देव तुजें सोमें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकमनांत येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना साडेपणान देवा खोबराक जेवन जेवतली आनी सगळी लोकां मानवतली आनी संकपाच्या विसरूंक आपयल्यान तांकां मेलान भक्ती करून दिसान दीस सोमी तांचो संकोच सदैतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे गोड उपकार. साखून पोळेया सर्वेस पोरगेतलो स्वादे गोड. साखून पोळेया सर्वेस पोरगेतलो स्वादे गोड. सर्वेस पोराक हांव सदांच देन वाचतलो ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या गुंठाचेर आसा. सर्वेस पोरा वरवीं म्हज्या आत्म्याक गोडवीक मेळटा. हे आयकून दुखल्या धाकट्यांक संतोष जाता. साखून पोळेया सर्वेस पोरगेतलो स्वादे गोड. म्हज्या सर्वे मेळून सर्वेस पोराची गीत गाजाया. एका ताळयांत आमी ताचें नांव हरसिया. सर्वेस पोराक हांव मेळूंक गेलो तो म्हाका आयकालो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वरांतलो ताणें म्हाका निवारलो. साखून पोळेया सर्वेस पोरगेतलो स्वादे गोड. साखून पोळेया सर्वेस पोरगेतलो स्वादे गोड. सापाळून कंठ गयांक बरयल्या बऱ्या पाचांते वासाप. बाबा बेनीनू जे कितें सोम्या लागचे हावरे घेतल्या तेंच तुमकां हावरे सांगून दरा. म्हणजे सोम्या जेजून तो पाराडीन जालो ते याटी उंडो घेतो देवाका गाण दिवन तो मोड्य आनी मोये. ही म्हजी खूट तुमचे पासत दिवची
हे म्हज्या उगडासाक राव. तेच परी जेवण जाताच ताणें खास घेतली आनी म्हळें, ही खास म्हज्या रगतान ते केल्लो नवो सरो. जितले पावटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक राव. कित्याक जितले पावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही खास पियेतात तितले पावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी प्रगट करतल्यात. देवाचे उत्तर हे. देवाचे उपकार. Alleluia, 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 alleluia. Honest jiva gundo, sergitan devlo lo. Zokon hundo kata, to sasna jietolo. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्तची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. जेजू जिवंत जाल्ल्या त्याच आयतारा सांजेर जुदेयांच्या भियान शिसदारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तवळ जेजू तांचे मोदेगांत येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सोम्याक देखतच शीस संतोषान भरले. परत्यान जेजू तांकां म्हणलो, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी भोगशितात ती भोगसतलीं, जांची पातकां तुमी भोगशिनात ती भोगसाशिनात. 12 जाणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो थॉमास जेजू आयिल्ल्या वेळार तांचे सांगाताना तुल्लो. आमी सोम्याक पळयलो म्हणून हेरां शिसांनी ताका सांगलें. पूण थॉमासान तांकां जाप दिली, ताच्या हातांचेर आसलेल्या खिळयांचे गुर्त हांवें देखल्ल्या शिवाय आनी त्या खिळयांच्या जाग्यार म्हजें बोट आनी ताच्या कडवळांत म्हजो हात हांवें घाल्ल्या शिवाय हांव सतमनचो ना. 8 दीस उतरले. शिस्पर्त्यान घरा भितर आसले. थॉमासी तांचे सांगाता आसलो. दारां धांपून आसलीं तरी जेजू येवन तांचे मोदेगांत रावलो आनी शांती तुमकां म्हणलो. उपरांत थॉमासाक ताणें सांगलें, तुजें बोट हांगा हाड, म्हजे हात पळय. तुजो हात मुखार हाडन म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका भगार सतमान. तवळ थॉमासान म्हळें, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सतमनताय न्ही. पळय नासतना सतमनतात ते कितले भागी. जेजून किल्लीं आनी शिसांनी देखलीं असर्यां आनीकी जायतीं आसात. तीं ह्या पुस्तकांत बरोवनात. पूण हांगा बरयलेल्या असर्यांचो शेवट हो, जेजूस क्रिस्त देवाचो पूत म्हण तुमी सतमानिजे. अशें सतमानून ताच्या नांवान तुमी सासणीक जिवीत जोडिजे. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. Ganu, good morning. Did you have your breakfast? Good morning. Children, did you have breakfast? How many of you had chapatis? Idlis?
Dosa? Bread? Okay. Anybody is hungry? No? Okay, can you give a little bit of attention to me for the next 5 or 10 minutes? You ready? You know what? Today we are celebrating the first Holy Communion, right? Aspailo, Kumgar. There was a small village, and the parish priest, like me, he arranged first Holy Communion. And everybody was excited, and they were ready, and the children got up early in the morning, their parents got up. आणि एका घरा मम्मीनं त्याच्या चरक्याक सकाळी इग्गी उठवून बरें ड्रेस आनी पुरा केलें आनी म्हळें यू गो अँड सीट देर, ओके, सीट ऑन दॅट चेअर, डोंट गेट अप फ्रॉम देर, यू सीट देर ऑल द टायम, लेट मी गो इनसायड अँड गेट रेडी, लेट मी गो अँड ड्रेस अँड देन आय विल टेक यू टू द चर्च. तितलें जाता आसतना भायल्यान पावस येवंक सुरू जालो. इट वॉज ड्रिझलिंग, and this boy was excited to see the nice bubbles and the winds. Slowly he got up and he went out and he began to play in the rainwater, and somewhere he was trying to push the stones and splash the water. Unfortunately, he fell down. He fell down in the water. White dress, like this, white dress for the first Holy Communion. Mom is just getting ready, and this boy has fallen in the muddy, dirty water. And when he stands up, pura mele asa dirty. आता कितें करचें? कुमगार दिवं जाता गे? कुमगार दिवं गे? So he was very much upset that he thought his mom might get angry with him, and he wanted to escape the situation, the anger of the mother. So quietly he went to the other side of the house, and there was a tiny room next to the dog house, a tiny room, and he was hiding there. And mom was ready to go to the church, and she came out. And she called, Brian, where are you? No sound comes from anywhere. She was looking around. She doesn't see her son, Brian. Then she realized something must have gone wrong, and she went in search of her son. And then she found him near the dog house. She just brought her out from there, tried to wash as much as possible. Once it is white dress, and if you have a lot of mud, you cannot clean it in 5 minutes. You really need to send it to the laundry. But she tried, quietly she tried, cleansed her and took a dryer and managed somehow to get him ready. She took him by the hand and they went to the church and they had the Holy Communion. For mom, dress was not important, but Jesus was more important. Receiving communion was very, very important. And I think that is also the quality of Jesus. Sometimes, just like you people, you went for confession, you cleansed your soul, you asked Jesus for pardon, and then you gave a hug to your mom or dad, whatever, and then you are ready today. But sometimes, just like the white clothes, outfit, sometimes our heart may not be that clean, but all the same Jesus says, I want to come to your heart. Keep yourself clean, because I want to come and stay in your heart. Children, remember this. Jesus wishes to stay in our hearts. Today, for the first time, He is coming to our hearts, and He will come again and again and again. But we have to be careful. We should not be falling in dirty, filthy water or the dirty, filthy situations of life where we break the commandments, where we break the rules, where we don't care for our parents, so on and so forth.
It is very, very important, very, very important. We keep ourselves intact and we always remain in the presence of God. Actually, we are very lucky. We are very lucky because we are having the celebration on Divine Mercy Sunday, and we have a very nice, a very familiar picture here. We have red rays and the blue or whitish rays. They're coming out of the heart of Jesus. Now, these red rays refer to the grace that we receive in the Holy Eucharist, and these rays are referring to the baptism that we have received. Bluish color or colorless or white color, whatever you want to call it. That is the color of the water. Water doesn't have color, so to say. So it's a reminder, that we have received baptism and today we are receiving Holy Communion. And these two sacraments are known as great sacraments. There are 7 sacraments, but these are the greatest sacraments because without baptism we cannot receive any sacrament. And Eucharist is the sum and substance of our entire living. Kain Jesu asa, kain sar povisa basa, kain sar Jesu asa, amcha kaljant, amcha jivit kurpechen jivit zampauta. So receiving communion is a moment of receiving precious graces from God. And आज आमकां कुमगार मेळटा म्हणटा आसतना आमी रियली बागिस्त सै. जेजू येता आणि जेजू आज एका वर्त्या दिसा आमच्या काळजांत येता. समथिंग ब्युटिफूल, समथिंग फॅन्टास्टिक. एक फावटी एकलो भुरगो, he went to see his grandparents, and the grandpa had a beautiful house. But there was one room, it always remained locked. They did not open it at all. And this lad asked the grandpa, why that particular room remains closed all the time? Why are you not opening it? When the grandpa kept quiet, the boy said, you know what? Some say it is very scary to go inside and that's why they have locked it up. And some others say it is a magical room, mysterious room. But grandpa, tell me, what exactly does this room contain? And the grandpa said, if you really want to know what it is, you need to go inside. You need not be afraid. Go inside and explore, whatever. And the grandpa gave the key. He was a little bit nervous because nobody had gone inside the room for many years. So with shivering hands, he goes, unlocks, opens the door. And once he goes inside, it was not a dark room. It was not a scary room. Rather, it was a beautiful room with light, full of light. There were beautiful photographs of the past, which really spoke of the family history. There were great pictures drawn by great people, art pieces, nice old furniture, antique furniture, and it was really a nice experience. And then again the lad asked the grandpa, why? Why is it that you kept it always locked, not kept it open? You know what? Only by going inside and experiencing fully the beauty, you will really enjoy it. I have 2 reasons to tell you this story. First of all, today's gospel, Father Suraj read it so beautifully. There's a story of this man Thomas. Oftentimes we say he's doubting Thomas. Dubavi Thomas ame muntam. Dubav not just for the sake of Dubav, but he really wanted to make sure Jesu koros jivan zala. That's why he says, I want to touch his wounds.
I want to make use of my hand and really feel that it is Jesus. ताका जेजूच्या लागीं वचोंक जाय आसलें, जेजूच्या जिविता भितर वचोंक जाय आसलें आनी अशें भितर वचून जेजूचें सांगातपण भोगूंक जाय आसलें. कुमगार म्हळ्यार तितलेंच, एवकरिस्ट इज नथींग बट दॅट. जेजूचें सांगातपण आमच्या काळजा भितर आमी घेवचें. जेजूचें सांगातपण, द कंपनी ऑफ जीसस. Jesus who loves us, Jesus who forgives us. That is the connection also to the Divine Mercy Sunday. He is really a forgiving Father. He is really a forgiving companion. He is slow to anger and rich in mercy. आणि केदाळा पळय जेजू आमच्या सांगाता आसा, ताचो मोग आमकां मेळटा, ताजे बॉक्सांनी आमकां मेळटा, ताजी बेसांवां आमकां मेळटात. That's why we are really lucky and we are really happy. मोगाच्या वडिलांनो, मोगाच्या सैऱ्यानो, आज तुम्ही सगळीं आयल्यात, सगळीं तुम्ही आयल्यात, ह्या भुरग्यांच्या मोगान आयल्यात. ऑफकोर्स देर वील बी सम सेलिब्रेशन, नो डाऊट अबाउट दॅट. आज ही भुरगीं जेजूक आपल्या काळजांत संतोषान पयले फावटी घेता आसतना आमकां हर एकल्याक जेजू थंय आसचो तो मोग दोडतो करून घेवच्याक एक अवकाश जाय. ह्या भुरग्यांक आज बेंतीन दितात. तुमचे कडेन बेंतीन म्हणी आसा गी, गळ्यान न्हय, बॅगान म्हणी खंयी म्हणी आसा गी. पयल्या कुमगारा दिसा तुमकांय मेळिल्ली मोरये मायेचें प्रोटेक्शन, तें तुमी मानून घेतात की डू यू एक्सपेक्ट Mary to protect you or you just forgotten Mary? आज कोंत दितात भुरग्यांक, कोंत दितात. कोंताचें भक्तीपण आमच्या जिवितांत आसा की? आजकाल काजाराच्या दोतोनी घेता आसतना I don't ask the groom or the bride to recite the prayers because I know if I ask they do not know the creed. They do not know the act of faith, hope or charity. हांवें म्हणचें वडना तुमकां वाचूंक घेता, वाचचें प्रयत्न करा. एटलिस्ट तुमी नवें एक्ट ऑफ फेथ, एक्ट ऑफ होप, एक्ट ऑफ लव पापा साहेबान नवें चड गुंडायेन आमच्या भावार्थाचे मिस्तेर समजून घेवच्याक दिल्ले खंय पुणी वाचलें आसा गी? या तुमच्या वॅनिटी बॅगांत गी, कारार गी, डेली प्रेयर सालती मागणीचो बूक म्हणी आसा गी. विल्फीची पदां आमी आयकजेस, मुवीची पदां आयकजेस. खंय गी आमच्या काराचेर गी, बॅगांत गी एक ल्हानसो वांजेल बूक, एक मागण्याचो बूक, एक कोंत गी, एक बेंतीन गी आसा जाल्यार द कंपनी ऑफ मेरी एंड कंपनी ऑफ जीसस ती स्वादी कंपनी जावं पावता. द बॉटम लायन, आज जर तर ह्या भुरग्यांच्या पयल्या कुमगाराक आयल्यात वय जाल्यार resolve to visit the blessed sacrament. Resolve to visit the blessed sacrament. एने काही पाशार जावन येता जाल्यार त्या ग्रोट्टाच्या मुखार एक मिनिट या तुमच्या इगर्जेंत एक मिनिट करसूंचे प्रयत्न करा. त्या दिसा व्हडा संतोषान जेजूक काळजांत तुमी घेतलो. हर एक फावटी जेजूक काळजांत घेता आसतना तो संतोष येवं दी. भुरगीं हांगासर वयर आयले. द लास्ट वन सोम्यांक कावकुतकर म्हणटा आसतना ताणें एक मागणें म्हळें, इगर्जेक येवचें, मिसाक येवचें, सुकोवन खाण गेल्ल्या खातीर सोम्या कावकुतकर म्हणा लागलो. ह्या जाग्यार यार स्पॉटर रावन, डू यू हॅव एनी रिमोर्स that when you just so casually decide not to go to the church? आयतारा मिसा वचनातला कितें आता? देवाच्या मिसांव मिस नातल्यार कितें आता? आमी जियोवचें आमच्या बळान न्हय, आमी जियोवचें आमच्या सक्तेन न्हय. आमचें बळ, आमची सकत आमच्या लागीं कितें पुरो आसा तें केदाळ नासवेत. आमी बाचाव जावचें आसा जाल्यार, आमी सक्तेन जियोवचें आसल्यार ताच्या म्हणजे वयर कोण आसा ताच्या बळान आनी कृपेन आमी जियोवचें. दॅट्स वाय गेटिंग कनेक्टेड विथ जीसस इज व्हेरी व्हेरी एसेन्शियल इन अवर लायफ. आनी एवकरिस्ट इज द वे टू गेट कनेक्टेड विथ जीसस. देखून आज ह्या भुरग्यां खातीर आमी मागता आसतना
आणि तांच्या कुटुंबाक दैवी कृपा वळून येऊन दी म्हणून आमी प्रार्थना करता आसतना आमचें जिवीत नवें जावं दी. देवाची कृपा पयल्या कुंभगारा दिसा आमी कितें घेतलेली आसा ती बरोवन आमच्या मापान आमी हो संवसार सोडून येता पर्यंत वाळून तूं रावनी म्हणून आमी सगळीं मागया. त्या वेळा आयचें सेलेब्रेशन मिनींगफूल, आयचें सेलेब्रेशन सार्थक, आयचें हें सेलेब्रेशन निजायकी देवाच्या कृपेन भरलेलें तसलें जातलें. तसली कृपा ह्या भुरग्यांक, तसली कृपा ह्या भुरग्यांच्या सगळ्या वडांक आनी आम्हा सर्वांक मेळोनी म्हणून आमी मागया. उबे रावया. आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. सांगता म्हणया, एकाच देवाक सत मानता, सर पदवेदार बाप तो, सरका आनी पृथ्वीचो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार. आनी एका सोमयाक जेजू क्रिस्ता सत मानता, देवाचो एकलो सुपूत तो, सर काळा आदी बापातावन जल्मला, देवातावन देव, उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उपजल्लो खरो देव. तो देवातावन जल्मला, ताका रुसूंक ना, बापाच्या सैमाचो, ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात, आम्हा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सरगार तावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवकार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो, ताणें कस मरान सोंसले आनी ताका निकेपिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो, सरगार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जियांची आनी मेल्ल्यांची मुनजुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सत मानता, ईश्वर आनी जीवदातार तो, बापा आनी पुता तावन निपसाला, बापा आनी पुता बराबर, ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो, प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुतारी स्थापले सभेक सत मानता, पातकांच्या बोगसण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता, आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, त्या भुरग्यां खातीर आमी मागणें करता आसतना भुरग्यांनी केलेली मागणी सगळी स्वामी जेजू आयकता. ही भुरगीं मागता आसतना आमी आमच्या काळजांतावन आमच्या काळजांतले उले अत्रेग प्रार्थना आतां सोम्या हुजीर दवरया. आमच्या बापा साहेबा खातीर, गवळी बापा खातीर आमी मागता. पवित्र सभेक सर्गेंच्या वाटेर चलोवच्याक तांचेर बेसांव घाल. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजीन सेवा दिवच्या विगार बापाक, सहाय्यक याजकांक आनी ब्रदरांक तुजे कृपेची बेसांवां दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगजींत वस्तीकन सेवा दिवच्या कवेंताच्या दर्बीक बैडीक तुझे आशिर्वाद दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमकां दोतोन शिकयल्या सर्व शिक्षकांक बरी भलायकी आनी तुजे कृपेचे जिवीत फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचो मोग करच्या मम्मी डॅडीक, भावा भयणीक आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्याक तुजे बेसांव आनी बर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या देवादेण जाल्ल्या मालगाड्यांक आनी मोगाच्यांक ससनीक विसुडी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज पयल्या फावटी कुंभगार सेवेच्या आमकां तुज्या भुरग्यांक तुजो मोग करूंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज संवसाराक गरज आसची शांती समाधान फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज ह्या पयल्या कुंभगाराच्या संभ्रमाक वांटेली जावन हांगा आयल्या सर फिरगसगारान आनी आमच्या कुटुंबाच्या सैर्यांचेर तुजे कृपे सोशीवर देवायन म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक गडीभर आमच्या खासगी इराद्या खातीर मागया. नोडू वाड्यांत आयरीन डिसोजा अचानक कॅन्सराक बली जावन पॅलिएटिव्ह केरांत आसा.
कठीण दुखींत आसा मागणें विसारलां. झूज संपोवन दी म्हणून आमी मागया. ह्या दगीच्या दिसांनी लोकांक भलायकेची भद्रती मेळोनी म्हूण मागया. मध्य प्राच्य गांवांतल्या झुजा वरवीं आमच्या कुटुंबांक कसलोसो नश्ट जायना जावं दी म्हूण मागया. मोगळा सोमया, आज पयल्या कुंभाराच्या दिसा आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर दवरली ही सगळी मागणी तूं स्विकार कर आनी तुज्या कुशेक कालती मान घालून सर्गी वाटेन सोमकोवच्याक आम्हा सर्वांक तूं आदार दी. हें सगळें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भुरगीं लायन करा तुमी हाडिल्ली काणीक आनी पटापट वडिलां फाटल्यान वचून काणिकेच्या पुरशांवाक मेळा. लोकां तावन काणीको जमा करच्यो. बरी कर, लायन करा भुरग्यांनो. पेरेंट्स फाटीं वचा. भेटवणेचें गीत सुरू करा. Krista Kuri
तुझ्या मोगाचनो मुझ्या आणि तुमचे हे बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानतात असलें जावं म्हणून मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकनी महिमेत आमच्या ऐक्या पुस्तकाच्या दवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या कुटुंबाची देणी आणि या भुरग्यांच्यो काणिको मायपासान तूं मानून घे. पवित्र स्नानांत आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां आनी सगळीं आमी तुका बाप म्हणून उलो करता. तर ह्या यज्ञा वरवीं आम्हा सोमेस्तांक तुज्या सासणाच्या सुखांत वांटो दी म्हणून मागता. तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरकाळी आमी तुका वाकणूक फावो. ह कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. तोच तो दुलोभ निरापराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरण ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासा सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परीन जवान जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगात पादकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारोतलें. हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good, purgatoryam. Soumya Jesu ami hondo kara, ani he kasinte piyeta, ikle poditu vaibhavan Yesu, ami tuje मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीभयनी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता.
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगा सेवतले आम्हा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लियो आमच्या भाग्यवन बापा पिटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो बरवस धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा गतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुवार मरिये देवाचे माये संगती भगेवन जुझे तिचो पती भगेवन धर्मदूत सांत फ्रांसीस सवेर आनी सर्व काळी तुका मान भरल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मोनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या भोगशितां तशें आमची पातकां भोगोव आनी आमकां हाडले पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमेची शांती सदां घाल तुमचे सवें आसूं मोग आसूं आनी एकवट असो गुर्ज जावन एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. तिच्या जेवणांत वांटो घेवच्याक आपयलेली आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
आर्ताच्या पैनार समोजो ओढादार जिविताच्या उड्या तुये काळजात मोजा भावार्थाच्या पैनार समोजो ओढादार मुंडू तू सर्गीन सो सस्नीक जिवितासो तुका जो कोण सेवता मरण पर्यंत जिंकता तर जेजू सोम्या तू ये काळजात मोजाची तर जेजू सोम्या तू ये काळजात मोजाची जिविताच्या उड्या तुये काळजात मोजा भावार्थाच्या पैनार समोजो ओढादार जिविताच्या उड्या तुये काळजात मोजा भावार्थाच्या पैनार समोजो ओढादार सूर्य तू नीतीसो अंकर पैसाव डावसो तुझी वाट सोसरता सर्गी घरा पावता तर जेजू सोम्या तू ये काळजात मोजाची तर जेजू सोम्या तू ये काळजात मोजाची जिविताच्या उड्या तुये काळजात मोजा भावार्थाच्या पैनार समोजो ओढादार जिविताच्या उड्या तुये काळजात मोजा भावार्थाच्या पैनार समोजो ओढादार सागर तू करपेसो बरवोसो पात्यांसो तुका
ताच्या पैनान जामोचो वडादार जिविताच्या उंड्यान तुये काजांच्या बाबार ताच्या पैनान जामोचो वडादार आमच्या काळजांत आयल्या जेजू आमी तुका अर्गान दिता. आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर जेजू आमी तुका अर्गान दिता. जेजू तूं सदांच आमच्या काळजांत राव. तुज्या शांती संतोशान आमकां तूं मोगान भर. जेजू आज सावन आमी तुका चड आनी चड काळजावन चलूंक आदार दी. जेजू आमकां बरी आवय बापय भाव भयणी पडून मोडून आनी सरकुटमाच्या संडे दिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. आज तुका पयले पती सेवंक तयार केल्ल्या विगारांक, सहाय्यक विगारांक, सिस्टरांक, टिचरींक आनी ब्रदरांक दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आयच्या दिसा आम्हा सर्वांक ह्या सर्गींच्या जेवणान भाग घेवंक फावो केल्ल्याक अर्गां दिता. आराधन तुका, होगलाप तुका, स्तुती तुका, आतां आनी सदां सर्वातां आमेन.
सर्वेस्परा जिव्या देवा, पुनर्जिवंत जाल्ल्या तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमी आतां घेतल्यांत. ह्या संस्कारा वरवीं तीर जाल्लें नवें जिवीत आमचे भितर आनी ह्या पवित्र येवकारिस्त घेतलेल्या भुरग्यांच्या काळजांत निरंतर वाडत वचूं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. मोगाळ भाऊ भयणीनो, आमच्या फिरगजच्या 21 भुरग्यांनी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी पयले फावटी जेजू क्रिस्ताक उंड्या आनी वायन रुपी स्विकार केला. ह्या संदर्भार सर्व नेमतल्या भुरग्यांक तांच्या वडिलांक फिरगज विगाराच्या तर्फेन हांगासर सेजरसच्या सर्व याजका तर्फेन आनी फिरगज कुटुंबा तर्फेन हार्दिक उल्हास पटयता. हीं भुरगीं जेजू क्रिस्ताच्या पावलांनी चलून आमच्या समाजाचो अलंकार जावन बदलून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी तशेंच तांचे खातीर मागोवंक आमी उगडास दवरया. कळवण्यो. भाग्यवंत हफ्त्याच्या देवस्तुती कार्याक सर्व रितीन सहकार दिल्ल्या फिरगजकारांक तशेंच दान दिल्ल्यांक आनी स्पॉन्सरां उरल्यांक देव बरें करूं. ह्या हफ्त्यांत म्हणजे फाल्यां तावन सोमारा, मंगळार आनी बुधवारा 4थी क्लास तावन 9वी क्लास पर्यंतल्या भुरग्यांक भवार्थी शिक्षणाक संबंद जाल्लें शिबीर आसतलें. हर एका दिसा सकाळीं 8:30 वरार शिबीर आरंभ जाता. सोमारा संजेर 4:30 वरार भुरग्यांचें शिबीर अखेर जाता. मंगळार दिसा संजेर कॅम्प फायर आनी रातीचें जेवण जावन 8:30 वरार घरा वयचें. बुधवारा दनपारा उपरांत आउटिंगाक आपोवन व्हरतल्या. देखून भुरग्यांक बुधवारा संजेर 7 वरार घरा आपोवन व्हरचें. हें कॅम्प आमच्या इगर्जेच्या हॉलांत चलतलें. ह्या रजेच्या दिसांनी भुरग्यांनी सदां मिसाक घेवंक प्रयत्न करचें. वडांनी तांकां प्रोत्साहन दिवच्याक विनंती. तुमच्या घरांनी जमा जाल्लें स्क्रॅप वा न्यूजपेपर आसा तर इगर्जेक हाड दिवच्याक विनंती. मिटिंगां ह्या हफ्त्यान मंगळारा 14 तारखेर संजे 5:30 वरार लेडीज सोशल सर्वीस लीग हाचें मिटींग SFX मिटींग रुमान. ह्या हफ्त्यान बुधवारा 15 तारखेर संजे 4 वरार SFOचें मिटींग SFX मिटींग रुमान. ह्या हफ्त्यान बुधवारा 15 तारखेर संजे 6 वरार लानकृष्ण समुदायाच्या प्रतिनिधीचें मिटींग SFX मिटींग रुमान. ह्या हफ्त्यान ब्रेस्तरा संजे 5:30 वरार सिनियर सिटीजन वेलफेअर असोसिएशनचे मिटींग मिनी हॉलांत. येवच्या आयतारा एप्रिलाच्या 19 तारखेर सकाळीं 9:15 वरार ICMची मिटींग रुमान. तशेंच कातोलीक सभेचें मिटींग 9:30 वरार SFX मिटींग रुमान आसतलें. जॉन एनी सिक्वेराच्या घरा. नित्यादार माई वडो कापिकाट लोवर ए संजेर 5 वरार अगस्टीन कुटिनाच्या घरा. भुरग्यांक एक एकल्याक सांबाळूंक आमकां मस्त कश्ट. पूण इतल्या जाणां भुरग्यांक सगळें वर्सभर दोतोंड शिकोवंक आनी विशेश करून जानेर, फेब्रुवारी, मार्च म्हयन्यांनी भोव लागशिल्ल्यान भुरग्यांचो पाटलाव करून सांगात दिवन तांकां बरीशी आत्मीक तयारी करून वर्सां फाटल्यान वर्सान ती जबाबदारी आमच्या फिरगजेंत सिस्टर लायला घेता. सिस्टर लायला बंबयतावन हांगा ट्रान्सफर जावन आयिल्ली आनी आवनूच्या वर्सा परतून पवयक बंबय ती ट्रान्सफर जावन येता. भुरग्यांक पयलो कुमगार मेळटा आसतना ती म्हणा लागली हो म्हजो निमाणो कुमगार फादर म्हणून. निमाणो कुमगार म्हळ्यार भुरग्यांक निमाणे फावटी तिणें तयार करचें. सिस्टर लायला आमकां एक मस्त संतोश. तूं आसल्यार आमकां कांय समस्या नातलें. सगळीं दोतोन संपूर्ण रितीन भुरग्यांक नाटवा सारकें याजकांक, धर्म भयणींक, लायकांक सांगाता घालून ती जोगत्या रितीनच तुवें मांडून हाडलेली आसा. वी आर ट्रुली ग्रेटफूल टू यू आनी ट्रुली एप्रिशिएट. तिका एक बऱ्यो करून तुमी एक ताळयो दिचे. बऱ्यो म्हळ्यार इतल्यो बऱ्यो जायचे की त्या भुरग्यांक तिणें मुखेलपण दिलेलें आसा. हांव विनंती करतां आमचो आदलो सहाय्यक आतां पोस्ट ग्रॅज्युएट स्टडीज करना आसा मँगलोर युनिवर्सिटींत, बाप सुरज लोबो. तुमी मुखार येयचय सकट ह्या जागांनी मुखार येवचें. सिस्टर मदें या सिस्टर प्लीज. तुमी आमच्या सिस्टराक एक शॉल घाला आनी एक बुको दिया आनी एक मानाची एक काणीक दिया. आमी सगळीं ताळयो पेटोवन रावया. Congratulations and celebration
when I tell everyone that you're in. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसो. पासकां काळाचो विशेष आशीर्वाद घेवच्या तुमचे तकले बगायात. जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या दाबाजेक परबेच्या ह्या दिसांनी सर पदवेदार देव बाप तुमचेर आशीर्वाद घालूं आनी दायळपणांनी सगळ्या पातकांतली तुमकां निवारूं. जेजूच्या कश्टा मरणाचो काळ सोमतोस संतोष भरीत काळजांनी ताचे पुनर्जिवंतपण तुमी संभ्रमतात. उतरावरत्या आनंदान सासणाच्या परबेंत तुमी वांटो घेवंक पावो. जेजून जोडलेल्या सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिल्या. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमार जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. हालेलुया हालेलुया. देवाची वडुकार. हालेलुया हालेलुया. कोंत आनी बेंतीन घेवच्या खातीर भुरगीं वयर आल्तारा लागीं येया. गोंडरा तुझ्या मोगापासोतो आणि तुझे मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या बागेंत अंकुर मरयेच्या मोगापासोतो. ही तुजी 21 भुरगीं व्हडा भक्तीन ही बेंथीण घालतली आनी हें कोंत न्हेसतली. ह्या तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर अशें तिचे विनंतीन खोट्या दुस्मनांतलें बाचाव जावन मरण पर्यंत तुजे कुरपेंत ती सदांच थेर रावून दीत. सो येताय निराश करताय ससनाच्या ससनाक नमान मरिये. सवी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सरीफ आनी सरीफ फळ तुजे कुशीचें जेजू. भगवती मरिये देवाची माय आमच्या बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. म्हज्या मोगाळ भुरग्यांनो ही आशिर्वादीत घाल्ली बेंथीण आनी कोंत तुमी घेया आनी बागेंत अंकुर मरयेच्या पुण्या वरवीं पातकाच्या खता वयणे तुमी ती घालून रावूंक आनी सर्वायटांतली तिणें तुमकां राखोवंक आनी ससनाच्या जिविताक तुमकां पावोवंक तिचे लागीं तुमी मागा.
मागीस गावासूया तो बरो मोगा परिमिता सोकोरो San Francis Xavier, आमकां पासो विनंती कर मागीर वर्साचे कुरवें निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांव Amen.